कारण आज हांव फर्स्ट ऑक्युपेशनल सेफ्टी हांचे पयलें एक्सपो आज हांगा डॉक्टर श्यामा प्रसाद स्टेडियमान जाता. म्हणजे 2 दीस पयलीं तेजें उद्घाटन जालें. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी फॅक्टरीज अँड बॉयलर्सचे मंत्री निळकंठबाब हलर्णकर आनी मुद्दम हांवें उत्सुकता आशिल्ली, म्हाका पळोवपाक जाय आशिल्लें. कारण म्हाका याद जाता की हांव सुरवातीक जेन्ना नोकरी करतालो त्या वेळाचेर हांव वॉज वर्कींग फॉर वन कंपनी आनी त्यामुळे हांगा येतकच म्हाका एक बरें दिसलें. कारण वेगवेगळे सेफ्टी पण हे करता आसतना तेंच्यांनी केवळ इंडस्ट्री अशें धरूं ना, ताजे भितर वेगवेगळे हे ऑक्युपेशनलाच्या हातूंतल्यान हेल्थाचो विशय आसत, कन्स्ट्रक्शन बिल्डींग आसत, जेका सेफ्टी लागता. बॉयलर्स आसतूच, हाच्या भायर सुद्दां वेगवेगळे जे हॅझर्डस आनी वेगळे हे आसात तेंचे एक बरें एक्सपो हांगा तेंच्यांनी ऑर्गनायज केलें. म्हजे बरोबर आमचे डायरेक्टरूय हांगा आसात आनी तांच्यांनी हाच्या भितरले तांकां विविध कंपनी ज्यो फॅक्टरी आसात तांकां सेफ्टीक लागणारे जे कितें तांकां इक्विपमेंट आसात तेचें हांगा प्रदर्शनूय आसा वेगवेगळे कंपनीचे. आनी तें करता आसतना तेंच्यांनी एडिशनल एक दवरलें की हांगा सेमिनारां हाडली घडयलीं, ज्या सेमिनाराच्या माध्यमांतल्यान तांकां वेगवेगळ्या स्टेटींतले पार्टिसिपंटूय आसात. तातूंतल्यान तांकां 70 म्हाका दिसता वेगवेगळे फॅकल्टी तांचे हांगा 17 आनी तातूंतल्यान तांच्यांनी ते एज्युकेट करप, वेगवेगळी नॉलेज. कारण एक्सपो आनी एक्झिबिशन अशा पद्दतीचें आमी जेन्ना करतात तातूंतल्यान नॉलेज जी आसा आमकां स्टेटीकूय ताचो फायदो जाता आनी सरावंडींग. कारण एकदां एखादो विशय जेन्ना आमी डिस्कस करतात आनी तो डिस्कस करता आसतना खूब जाणांच्या समोर उलयतात, तातूंतल्यान भितरलें बरें आउटकम येता आनी त्यामुळे डेफिनेटली हातूंतल्यान एक बरें आउटकम येतलें. आनी गोंय भरलें हांव हांगा पळयतां की वेगवेगळ्या हातून जे आसात ते आपल्याक हांगा खरेदी करपाक आसात. कारण सगळें हो प्रॉडक्ट म्हाका जाय तो खंय मेळटलो हो पळोवपाक एकमेव एका ठिकाणी हें ठिकाण आसा. आनी हातून गोंय आनी गोंया भायलीं बरेचशे जे कंपनीज आसात ते हांगा पार्टिसिपेट जाल्या. जे इम्पोर्ट करतात तांकां जे मटेरियल जाय ते इम्पोर्ट करपाक जाय आसत जाल्यार ते हांगा तेंच्यांनी अवेलेबल केल्लें आसा, जेणे करून तांकां चॉयस आसा कस्टमराक की खंय घेवप. मागीर म्हज्या हॉस्पिटलाक लागणारे आसत, टुरिजम सगळें तांच्यांनी कन्सिडर केल्लें आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता हांव तांकां डॉक्टर प्रमोद सावंताक अभिनंदन करतां. कारण तांच्यांनी पयल्या वेळाचेर अशा पद्दतीचें ऑक्युपेशनल सेफ्टी हें एक्सपो जो आसा तेचें आयोजन केल्लें आसा. आनी खास करून आमचे डायरेक्टर हांगा आसात बरोबर, तांच्या सगळ्यांच्या हातूंतल्यान आमचे मंत्री आसात, त्या सगळ्यांनी मेळून एक नवो कॉन्सेप्ट हांगा दवरलो. भायर वयतकच म्हाका तेंची व्हेहिकलूय पळोवपाक जाय आनी त्यामुळे मुवेबल व्हेहिकल आसा. आनी हें आसतना सर्टिफिकेशन आज इम्पॉर्टंट आसा. इंटरनॅशनल सर्टिफिकेशन ISO ही वेगवेगळी आसा. त्या कंपनीचे हांगासर तांचे अधिकारी आनी तांचे हांगा एक आउटलेट आसा, जेणे करून दे कॅन टेक सम नॉलेज तांचे कडच्यान. आनी म्हज्या कंपनीक सर्टिफिकेशन इंटरनॅशनल कशें मेळटलें, ताका क्रायटेरिया कितें आसा तें हांगासर तांच्यांनी हाडिल्लें आसा. आनी एकूण एक बरे तरेचो एक्सपो 3 दीस. त्यामुळे गेले 2 दीस मोठ्या प्रमाणात स्टुडंट आसतले, हाचे जे स्टेक होल्डर्स आसात ते स्टेक होल्डर आसतले, वेगवेगळे फॅक्टरीज कंपनीचे ओनर आसात, त्यांचे मॅनेजमेंट स्टाफ आसात ते आसात. आनी त्यामुळे हाच्या फाटल्यान आमचे इन्स्पेक्टर ऑफ फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स हांची त्यांचे लीड करणारे त्यांचे डायरेक्टर आनी पूर्ण टीम हांच्या सहकार्यान आनी आमचे केंकरे आसात, आर्यन आसात, ह्या सगळ्यांनी मिळून हे सक्सेसफूल करपाक लागून वावुरलेले आसात. आनी खास करून विविध, कारण कशें आतां एक्सपो केलें म्हणून जायना, ताच्या भितर त्या मनशाक हांगा हाडचें पडटा. आनी त्यामुळे ते मनीस वेगवेगळ्या भागा भितर सोदून तांकां हांगा हाडूंक जाय. जे पार्टिसिपंट सेमिनार आसात तांकां दे हॅव टू पे एंड कम. कारण तेंच्यो कंपनी कांय जाणांक स्पॉन्सर्ड करतात, ते येतात हांगाल्यान थोडी नॉलेज घेतात आनी ताचो फायदो तेंच्या मागीर फॅक्टरींक जाता. आनी आपले विचार जेन्ना ते शेअर करतात ताचो स्टेटीकूय तातूंतल्यान फायदो जाता. कारण आमी एखादी गोश्ट आमी जेन्ना करतात ती वेगळ्या पद्दतीन करपाक जाय जाल्यार ह्या हातूंतल्यान नॉलेज तांकां संपादन करूंक मेळटा. आनी म्हणून हांव खरोखरच आयोजकांचें अभिनंदन करतां. आनी एक सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें म्हाका की आय हॅव विजिटेड एक्सपो आनी उरिल्लें आनी कांय आसा तें हांव पळयतां. आनी तेच्या नंतर मागीर भायर तांची जी व्हेहिकल आसा ती व्हेहिकलूय म्हाका पळोवपाक जाय. कारण सदोदीत सरकार सेफ्टीच्या संदर्भान म्हणजे हांवें तेंच्यांनी एक प्रदर्शन दाखयलें की एखादो कन्स्ट्रक्शन बिल्डींगचें करता आसतना पोना बुडलो आसत जाल्यार ताका कशा पद्दतीन वयर काडपाक जाय, हे म्हळ्यार हातूंतल्यान लिफ्ट कशें करतले ताचें तेंच्यांनी प्रात्यक्षीक दाखयलें. म्हळ्यार एखादी सीडी आसत, लिफ्ट आसत, म्हळ्यार सगळें. म्हळ्यार फाल्यां समजा काम करता आसतना पांयार कितें पडलें जाल्यार शूज कसले वापरपाक जाय,
त्या शुजा पासून ताका हेल्मेट घालपाचें हेल्मेट आसत. फायर बरेचदा पळयतात की हांवें थंय पळयलें की ते जर तांचे जर हें घालें आसत जाल्यार म्हाका दिसता तातूंत फायरूय लागना. आनी त्यामुळे सगळे बाबतीक एखाद्या हातून इमिजिएटली कितें करपाक जाय. फायर ब्रिगेडचे हांगासर प्रात्यक्षिकां आसात की जेणे करून इमिजिएट उजो पेटलो जाल्यार तो पालोवपाक क्वीक कितें करपाक जाय ताचें ट्रेनिंग. आनी त्यामुळे एकाच जाग्याचेर सगळें हांगा पळोवपाक मेळटा. आनी ताका लागून हांव तांचें अभिनंदन करता कारण बऱ्या तरेचें आयोजन हांच्यांनी आयोजकांनी केल्लें आसा आनी पयल्या वेळाचेर आमच्या गोंयांत हें जाता. थँक्यू. You are watching